नमस्कार. विश्व कोंकणी केंद्र आणि वर्धनी सहयोगांचलचे 2 दिवसाचे स्केलअप वर्कशॉपाक आयचे सेशनाक पुरांक काही स्वागत करता आसा. तशी आमगेलोटो आजी आसाची एम रायप्पा नायक अँड कंपनी चार्टर्ड अकाउंटंट्स ऑफ मंगळूरू CA गौतम नायक हांनी आमकां आजी GST कंप्लायन्स मेड इजी म्हणाल विचारा बद्दल तुमकां मस्तीतले माहिती दिवचे आसाची हांकां विश्व कोंकणी केंद्र आणि वर्धनी संस्थे वतीन वेदिरी स्वागत करतास. तशीच हांगेले ल्हानशे एक वळख कोण दिवका म्हणून रक्षा शेणे हांकां विनंती करता. धन्यवाद लक्ष्मी. उपस्थित आशिल्ल्या सर्वांक मेगेले मोगा नमस्कारू. स्केलअप वर्कशॉपाचे दुसरे दिसाक स्वागत. हांव रक्षा शेणे. ह्या सेशनाचे सोयरीले वळख करून दिवची एक संदी प्राप्त आसा. आयचे सोयरी जावन आसाची CA गौतम नायक. CA गौतम नायक हांनी मंगळुरांतू 2013 दुखून एक प्रॅक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटंट आसाची. CA गौतम नायक मंगळुरांतू आर्टिकलशिप कंप्लीट करून 2012 CA क्वालिफाईड जाल्लींची. 2014 ICAI दखून ऑफर केलेल्या डिप्लोमा इन इन्फॉर्मेशन सिस्टम ऑडिट DISA कोर्स केला. CA गौतम नायक हांनी हांगेले बापूस CA M रायप्पा नायक हांकां 3 दशकांकी चड CA क्षेत्राचे अनुभव आसून मार्गदर्शक आनी गुरू म्हूण पळयताचे. CA गौतम नायक हांनी टॅक्स मॅटर अंडर डिरेक्ट अँड इनडिरेक्ट टॅक्साचे ऑडिट आनी कन्सल्टेशन दिताचे. CA गौतम नायक हांकां शिकवचे रस आसून ICAI ब्रांचांतू CA विद्यार्थींक टॅक्सेशन शिकयताची. कॉमर्स कॉलेज मंगळुरांतू विजिटींग फॅकल्टी जावन BCom स्टुडंट्सांक मार्गदर्शन दिताची. सुमार फोरम्सांतू फायनान्शियल रिपोर्टिंग टॅक्सेशन विशयी रिसोर्स पर्सन जावन आसाचे. CA गौतम नायक हांनी कॅनरा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रींतू ऑडिट अँड अकाउंट्साचे चेअरमॅन जावन आसाचे. 2019 दुखून 2024 मंगळुरू ब्रांच ऑफ ICAI मॅनेजिंग कमिटीचे सहभागी जावन आशिल्ल्यांची तशींची 2023 दुखून 2024 ब्रांचाचे चेअरमॅन जावन आशिल्ल्यांची. CA गौतम नायक हांनी बोर्ड ऑफ डिरेक्टर्स ऑफ मँगलोर कोऑपरेटिव्ह टाउन बँकांतू प्रोफेशनल डिरेक्टर जावन कार्यरत आसाची. GST मेड इजी हे विशयी आमगेले एमर्जिंग एंटरप्रेन्युअर्सांक मार्गदर्शन दिवच्याक हांव CA गौतम नायक हांकां वेदिकेर आमंत्रीत करता. फर्स्ट ऑफ ऑल मस्त धन्यवाद चंद इंट्रोडक्शन दिलेल्याक. आता हे स्केलअप म्हणल्यार एक 2 दिसा प्रोग्राम डेफिनेटली तुमकां सक्कड बायल मनशा ऑन्टरप्रोनर्साक कसं पुरे जावं एक बिझनेस स्टार्ट करूंक ताजे पुरे विंगड विशयारी टॉपिक्स चंद कोरून हांगा आडळीत मंडळीन सिलेक्ट केला. तांतू एक GST खंयचे एक आमी एक बिझनेस स्टार्ट करता म्हणटना तांतू आमकां GST कंप्लायन्स म्हणाल एक मस्त एक इम्पॉर्टंट विशय आसता. आनी आतां हांगा मेळ्ळेल्या जनाक ಕೆಲವು जनाक बिझनसांत अनुभव आसतले, ಕೆಲವು जन नवे स्टार्ट करतलीची, बट पुरे जनाक GST विशय थोडेची गोतोस म्हण लेखता. GST फूल फॉर्म एक कसं म्हणून कोणें सांगेत की म्हाका? येस, गुड्स अँड सर्विसीस टॅक्स, करेक्ट. सो गुड्स अँड सर्विसीस टॅक्स आवशी चमकून उलयला आवडना न्हू तुमकां? येस, गुड्स अँड सर्विसीस टॅक्स 2017 2017 दखून 2017 आमी कोंकणी केंद्रांत आसाची दखून आमगेल्या सरकारान हाडलें. ताजे फुडें मस्त इनडायरेक्ट टॅक्सीस आशिल्ले, एक्सायज आशिल्ले, सर्वीस टॅक्स आशिल्ले, वॅट आशिल्ले, आनी तो पुरे गोंदळ मस्त आशिल्लो. म्हळ्यार ಕೆಲವು ट्रान्झॅक्शनारी वॅट येता, सर्वीस टॅक्स येता, मस्त कोर्टान लिटिगेशन ह्या पुरे बंद कोरका म्हणल्यार कितें आमगेल्या भारत सरकारान 2017 ह्या GST म्हणून इंट्रोड्यूस केल्लें. त्या केल्या नंतर आतां सिम्प्लिफाय जाला मस्त विशयारी. बट डिस्पायट दॅट ॲज अन ऑन्टरप्रोनर, ॲज अ बिझनेस पर्सन, इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आमकां GST कसं लाय म्हणून कळका. नेक्स्ट, सो आयचे आमगेले टॉपिक कशें आसता म्हळ्यार फॉर अ ग्रोईंग बिझनेस GST बिकम्स इजी वेन इट इज बिल्ट इन टू द बिझनेस रुटीन. मस्त जन लेख पुरो GST रजिस्ट्रेशन म्हळ्यार कसं लाय महिना एक पटी वचून रिटर्न्स फायल करचे. आतां हांगा ऑलरेडी GST विशय थोडो अनुभव आशिल्लो. कितें जन एक हात वयर करेत की? ओके, साधारण एक 5% जनाक मात्र GST कसं म्हणून गोतो आसा. आतां गोत आशिल्ल्यांक तुमी
ಮಂತ್ಲಿ ರಿಟರ್ನ್ಸ್ ಫೈಲ್ ಕೊರ್ನಷ್ಟ ಪೂರೋ 3B GSTR 1 ಸ್ವಲ್ಪ ಕಸ ಮುನ್ಗೋತೋರಷ್ಟ ಪೂರೋ ಬಟ್ GST ಮಳಾರಿ ಇಟ್ ಇಸ್ ನಾಟ್ ಜಸ್ಟ್ ದ ಮಂತ್ಲಿ ಕಂಪ್ಲಾಯನ್ಸಸ್ ದೇರ್ ಆರ್ ಥಿಂಗ್ಸ್ ಮಚ್ ಬಿಯಾಂಡ್ ದಟ್ ताज भितर आमी मस्त कोण घेवचें अगत्य आसा एज एन ऑन्टरप्रेनर सो दॅट आमगेल बिझनस वयर सकयल जावचें नज म्हणल कारण ओके लेट्स सी आमी कसं पुढे पळयता म्हणून रजिस्टर नो द ट्रिगर बिफोर इट अरायव्स सो GST एक मनशाक लागू जत्त म्हूण जाल्यारी ताण सुरवे GST ताणे के तीण GST रजिस्ट्रेशन कोरनासका आता GST रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी पळयलेलो मनीस GST म्हूण आसता पळयला की तुमी आतां तुमी हॉटला वच्चा पुरोची एक डिपार्टमेंटल स्टोरा वच्चा पुरोच्या डिपार्टमेंटल स्टोरा वचून कडेर तुमकां इनवॉयस दिता ते डिपार्टमेंटल स्टोरा GST ताजे एंटिटी नांव पुरे आसता करेक्ट नांव सो दिस इज द रजिस्ट्रेशन ताजे विशय आमी ಸ್ವಲ್ಪ पळयता जी ताजे नंतर बिल इशू द रायट डॉक्युमेंट फर्स्ट टायम सो GST आमी मेळ्ळी कुडल्या अशी एक चिटी येरी हें सामान घेतल्या एक हें सर्वीस दिल्या म्हणून बरोवचें जायना देर शूड बी अ डॉक्युमेंट विच इज एज पर द GST एक्ट आमकां सांगता एक डॉक्युमेंट कसं पुरे आसता ताजेरी कसं 100% आसता दा म्हूण जाल्यार आतां पांय हांव GST रजिस्ट्रेशन दिवन अशी एक चिटी येरी चार्टर्ड अकावंटंट सर्वीस 50,000 रुपये म्हूण घालारी म्हाका नोटीस येता सो ताजे विशय आमी कसं म्हणून पळोवया नेक्स्ट रिकन्सायल मॅच बुक्स GST पोर्टल एंड वेंडर डेटा आमगेल बिझनस कसं जाता आसा त्यांची आमगेल GST रिटर्नारी रिफ्लेक्ट जावका आमी हांगा वेव्हार करतना 10 कोटी वेव्हार कोर न्हू 5 कोटी वयर GST भरून 5 कोटी भरनातला हॉट ना म्हळ्यार जायना मंथली रिकन्सिलेशन कोरका MIS रिपोर्ट्स काडका त्या रिकन्सिलेशन कसं लायक मस्त ताका प्रामुख्यत आसा ह्या विशयी आमी डिस्कशन करूया नेक्स्ट फायल पे अँड सेव एविडन्स सो आमी फायल करचे मंथली रिटर्न्स आसा GSTR 1 आसा 3B आसा एन्युअल रिटर्न्स आसा सुमार टायपार रिटर्न्स आसा ते फायल कोण जाता तर थिंक जल्वा ना आज आमी फायल कोण जाता तरी फाय आमकां डिपार्टमेंटाची केन्ना काही ऑडिट आपोवच्या पुरोची इन्वेस्टिगेशन आपोवच्या पुरोची आमी आमगेल रिटर्नार कसं एझर्शन केला आमगेल टर्नओवर हें आमकां टॅक्स लायबिलिटी हें आमी ITC इतली क्लेम केला हें पुरे रेकॉर्ड्स आमी एज एन एविडन्स दवरचे मस्ट इम्पॉर्टंट नेक्स्ट सो GST इन वन पिक्चर सप्लायर बिझनस कस्टमर सो GSTचे एक विशय विंगड कसं म्हूण म्हळ्यार देर इज समथींग कॉल्ड एज कॅस्केडिंग इफेक्ट म्हळ्यार कसं म्हूण कोणाक गोतोस की सो कॅस्केडिंग इफेक्ट म्हळ्यार कसं म्हळ्यार GST इज अ डेस्टिनेशन बेस्ड टॅक्स आतां एक प्रॉडक्ट आमी एक माता दवरया स्टील कसं जाता स्टील मॅन्युफॅक्चर करतलो आसा तो डिस्ट्रिब्युटरा पेटयता डिस्ट्रिब्युटर ट्रेडरा पेटयता पाय ट्रेडरा दाखून एकलो ग्राहक कोण आसा तागेल घरकडेक तो कन्स्ट्रक्शन करता स्टील ते दाखून प्रोक्योर करता आतां फॉर द पर्पज ऑफ दिस हायपोथेटिकल एक्झाम्पल आमी सांगया कसं म्हळ्यार स्टीलाक 10% GST म्हणून दवरया आनी सुरवेच्या मॅन्युफॅक्चरर कोण आसा पळय मॅन्युफॅक्चरर 50 रुपयाक त्या होलसेलराक पेटयत म्हणून करूया आतां हांगा आशिल्ली नांव कशें मग गीता इज अ होलसेलर डिस्ट्रिब्युटर हांव 50 रुपये गीता वयर बिल करता 50 रुपयाचे 10% कितले 5 रुपये करेक्ट न्हू सो हांव गीता लागीं 55 रुपीज कलेक्ट करता 5 रुपये गव्हर्मेंटाक भरता सो आतां ह्या ट्रान्झॅक्शना वयरी गव्हर्मेंटाक कितले येला GST 5 रुपये आतां गीत काणू नेक्स्ट तिका ट्रेडर ती तुवें नांव सांग महालक्ष्मी गीत काण महालक्ष्मीक 60 रुपीज विकता म्हणून करूया 60 रुपीजा 10% कितले 6 रुपीज करेक्ट न्हू आतां 6 रुपीज गीत कलेक्ट करून गव्हर्मेंटाक कितले भरता 6 रुपये भरता की उणी भरता कोण म्हणाल ते 1 रुपये करेक्ट सो आमगेला तूं महिला एंटरप्रेनर वाटतो एकलो ओके स्टुडंट एंटरप्रेनर आसा वेरी गुड 1 रुपये कसाले 1 रुपये भरता अल्टिमेटली आयच्या दिसाक ह्या स्टीला व्यवहारू 60 रुपीज तयार जाला गव्हर्मेंटाक 6 रुपीज वचूका 5 रुपीज ऑलरेडी मिगल्या दाखून वचून जाला सो खाली 1 रुपये वता कळवा दिस इज कॅस्केडिंग इफेक्ट ती आतां 100 रुपयाक आनीक एक लिक कस्टमरा विकता 100 रुपये विकता 100 वयर 10% कितले 10 रुपये गव्हर्मेंट ऑलरेडी कितले वचून जाला 6 रुपये तशी महालक्ष्मी खाली 4 रुपये काडून दिता दिस इज कॅस्केडिंग इफेक्ट अल्टिमेटली फायनल कंज्युमर कोण आसा त्या कंज्युमराक ते खर्च जाता ताजे कितरची GSTक इनडायरेक्ट टॅक्सीस म्हणचे आतां म्हाका ह्या GST भरले निमित्त कसले नश्ट जाला की जायनी हांव तिगेल्या कलेक्ट केले भरल्या तीक नश्ट जाला वा जायनी तीन म्हाका भरलें तीक इनपूट मेळ्ळें तिगेल्या कसं कलेक्ट केला त्या डिफरन्स कसं त्या मात भरलें ताजे कितर इट इज नॉट अ डायरेक्ट टॅक्स इट इज अ इनडायरेक्ट टॅक्स कळवा आतां आमी इनकम टॅक्स न्ही भरता पळय दॅट्स अ डायरेक्ट टॅक्स आमकां लाभाचे एक अंश काडून भरचो गव्हर्मेंटाक बट दिस इज अ इनडायरेक्ट टॅक्स हें GSTची डेस्टिनेशन कॅस्केडिंग इफेक्ट काडचे तसेल टॅक्स दिस इज व्हेरी युनिक ते पळयला तुमकां कळत पळय सप्लायर इनपूट टॅक्सीस ऑन परचेज युअर बिझनस कस्टमर ओके सो लास्ट आउटपुट GST मायनस एलिजिबल ITC इज द कॅश पेमेंट इतला मी भरला जाल GST नेक्स्ट
CGST, SGST, IGST पळयला की तुमी कसं म्हणू बिल आणता आसतना वा येस आतां मी वचून एक डिपार्टमेंटल स्टोर आणतू मस्त सामान घेतलं म्हणून करा ते आमकां लास्ट एक बिल दिता ताजेर CGST, SGST असतं की IGST असता CGST, SGST असतं करेक्ट न्हू वा सो CGST, SGST इंट्रा स्टेट सप्लाय आणि IGST इंटर स्टेट सप्लाय म्हळ्यार एक राज्या भितरी म्हळ्यार आतां आमगेलें राज्य खंयचें हांगा कर्नाटका भितरी एक वेवहार जाला री आतां लेट सपोज अपास आमगेलें एग्जाम्पल आमी येवया की ताका हांव मंगलोर आसा ती बँगलोर आसा हांगा देखून हांव सप्लाय करता दोनी सिटी अशी काही कर्नाटकान तुची सो आमगेलें ट्रान्जॅक्शन कसं वेदर इट इज इंटर स्टेट ऑर इंट्रा स्टेट इंट्रा म्हळ्यार एक स्टेटा भितरी ताचे खातीर हांव कसं करता आमगेलें एग्जाम्पलान तूं 50 रुपीज हांव विकिल्या 5 रुपये 28 रुपये CGST 28 रुपये SGST घेता आतां लेटस सपोज महालक्ष्मी इज इन चेन्नई काय कर्नाटका आसचें वा न्हय तमिळनाडू आसचें सो गीतान महालक्ष्मी विकतना इट इज अ इंटर स्टेट थंय कसं करती CGST SGST कलेक्ट करता कसं कलेक्ट करता IGST कलेक्ट करता सो कोण ऑन्ट्रप्रोनर कोण बिजनेसमॅन आसा कोण सप्लायर आसा ताका ताण एक 3 करचें जसं ट्रान्जॅक्शन इंटर स्टेट की इंट्रा स्टेट म्हणून करचें व्हेरी इम्पॉर्टंट इता म्हळ्यार हें डेस्टिनेशन बेस्ड टॅक्स चलल निमित्त कन्जम्पशन खंय जाता त्या राज्याक ताजे दुड्ड वचुका आतां ह्या ट्रान्जॅक्शनान तूं अल्टिमेटली चेन्नईन कन्जम्पशन जालें म्हणून करया आतां तमिळनाडू स्टेटाक ताजे वांटो वचुका कर्नाटका मेळना सो आतां अल्टिमेटली 6 रुपये ती IGST म्हणून कलेक्ट करून भरता पळय ह्या IGSTन तुला एक पोर्शन सेंट्रल गव्हर्मेंटान तमिळनाडा दिता म्हळ्यार थंय अल्टिमेटली कन्ज्यूम जाला हें एक फंडा हें एक विशय सक्कर जाण आमकां गोतोसका नेक्स्ट रेट्स HSN अँड SAC आतां इनवॉयस विशय आमी उलयलीची आमी डिपार्टमेंटल स्टोर स्पार आहे खंय जो चमकलीची इनवॉयस घेतल्या तुमी इनवॉयस पळयला की स्पार आनी ह्या म्हूण न्ही खंय चमकल तुमी एक करेक्ट एक लायक इनवॉयस दिवचे कसले एक ऑनलायन परचेस केल्ली म्हूण करया एक इनवॉयस येयला त्या इनवॉयस एज एन ऑन्ट्रप्रोनर आमी पळोवंक येता म्हळ्यार सर्टन बेस्ट प्रॅक्टिसीस दॅट बिगर कॉर्पोरेट्स फॉलो आमी आमगेल्यान तूं अळवडुसच्याक ट्राय करता आतां HSN म्हळ्यार एक विशय पळयला की तुमी कोणी कितले जाणांनी पळयला व्हेरी गुड तुमी त्या कसं म्हणून पळोवच्याक आलोचन केला की HSN फूल फॉर्म कसं आसतलें कोणाक गोतूस की हार्मोनायज्ड सिक्वेन्स ऑफ नॉमनक्लेचर इट इज एन इंटरनॅशनल स्टँडर्ड आतां हें विशय आमी कस्टम्स टॅरिफ एक्टा देखून GST घेतला प्रति एक गुड्स आमी विकतना ताका एक HSN म्हूण आसा HSN आमी कळची कसं लायक इम्पॉर्टंट HSN कळ्ळी कुडल्या आमकां त्या गुड्सा क्लासिफिकेशन कसं म्हूण कळटा क्लासिफिकेशन कळटरी आमकां त्या एग्जेम्प्ट की 5% गुड्स की 18% गुड्स की 40% गुड्स म्हणून कळटा आतां कसं की एक आयटम आसा आमी त्या 5% म्हणून लेखून 5% टारी करतास बाय डिपार्टमेंट येवन सांगता की 5 न्ही 8% म्हणून वॉट वील द डिपार्टमेंट डू नथींग डुईंग तूं 5% कलेक्ट कोण आसच्या पुरो बट हें 8% म्हणून आमगे लागीं घेता आमगेलो बिजनस उलट जाता तेन्ना देरफोर आमी बिजनस स्टार्ट करतना इट इज ऑफ पॅरामाउंट इम्पॉर्टन्स कसं म्हळ्यार आमी कसं गुड्सान तूं डील करता आसाची आमकां ताजें HSN करेक्ट कळका तुमी पक्कन एक स्टेक्स हाय म्हळ्यार आतां एक हांवें कसं की नवे बिजनस केले नवे प्रॉडक्ट आसा म्हाका ताजें HSN गोतना कसो करचें हांव बिजनस राबोवचें ना ताका सरकारान आमकां विंगड ऑप्शन्स दिला देर इज समथींग कॉल्ड एज ऑथॉरिटी फॉर एडवान्स रुलींग थंय एक एप्लिकेशन घालून पळय सरकार हांव अशी बिजनस स्टार्ट करतास म्हाका गोतना हाजी कसं म्हणून क्लासिफिकेशन तूं एक सांगून दिवं का म्हळ्यार आमकां तांणी सांगता तें कसं जालें म्हणून इट्स नॉट अ इजी प्रोसेस तुमी एक प्रोफेशनल हायर कोण कोरका जाता बट नॉर्मली ट्रेडिंग बिजनस करतल कसं करता म्हळ्यार तांगेल सप्लायर तांकां इनवॉयस पेटयत नव्या तांतूल आशिल्ले HSN काडटाची आनी ताचे प्रकार मुखार वताची बट इवन देन आमी एज अ बिजनसमॅन एज अ GST रजिस्टर्ड पर्सन आमकां गोतोस का आमी विकचे गुड्स कसं जाल्या ताचें क्लासिफिकेशन कसं जाल्या म्हणून येता म्हळ्यार देर वील बी लॉट ऑफ कन्फ्युजन ओके सो तें एक विशय फूड एक 12% आशिल्लें आतां लास्ट सप्टेंबर 22, 2025 एक नोटिफिकेशन आयले नंतर 12% काडला तांणी एक्झॅम्प्ट नील रेटेड 5% मेरिट रेट स्टँडर्ड रेट आनी डिमेरिट लक्झुरी रेट आतां सॉफ्ट ड्रिंक पुरे 40% वखद पुरे पुढे 12% आशिल्लें मेडिकल शॉपान घेता पळय आतां ते पुरे 5% आयला येता म्हळ्यार अल्टिमेट कन्झ्युमराक हेल्प जावका म्हूण सरकारान ते रेट देंवयलेले सो द करेक्ट रेट डिपेंड्स ऑन वॉट एक्झॅक्टली सप्लायड HSN SAC म्हळ्यार कसं जाल्यार
SAC आणि HSN म्हणून दोनच विषय कसं लाग कोणे एक सांगू जात की हां SAC म्हणारी त्यावे कोड SAC म्हणारी सर्व्हिस अकाउंट कोड ओके GST म्हणताना आम्ही सप्लाय विषय उलोवचे गुड्स अँड सर्व्हिस टॅक्स सप्लाय कॅन बी ऑफ गुड्स एज वेल एज सर्व्हिस आतां हांव चार्टर्ड अकाउंटंट तुमगेले पुरे व्हड बिझनस हांव ऑडिट करता म्हूण कोरया हांव तुमकां गुड्स दितास की सर्वीस दितास सर्वीस आतां हांव सर्वीस दितना हांव HSN घालूं जायना हांव कसं घालका SAC घालका आतां कोणी एक ब्युटिशियन आसा म्हूण कोरया ती ब्युटिशियनाल सर्वीस दितास त्या कसं जाल्यार SAC येता ते थंय HSN येना HSN कसं जाल्यार हें चेर विकल्या स्टील विकल्या सिमेंट विकल्या अनेक कसं की विकल्या ज्वेलरी विकल्या त्या पुरे HSN येता सो distinction between supply of goods and supply of service is also very, very important when it comes to GST. Okay, next. The first registration question. So, एक मनशानं तक्का GST apply जावका म्हणून जाला त्या व्यक्तीनं GST registration करची important. GST registration नंतरची तांकां एक GST identification number मेळटा थंय देखून GST compliance स्टार्ट जाता आतां बिझनस करता सक्कर जाणां रजिस्ट्रेशन करूं का अगत्यस्व की आमकां जाय आसल्यार रे म्हाका नाका म्हाका GST नाका हांव अशी वेव्हार करता बा म्हाका त्या किरकिरी नाका करूं जाता क्या जायना न्हय केदन कोरका रजिस्ट्रेशन टर्न ओवर वेरी गुड कोण म्हणटा टर्न ओवर येस कितलो आसका टर्न ओवर 20 lakhs वेरी गुड सो 20 lakhs टर्न ओवर इनिशियली GST इंतू हाडलें मागीर तांणी कसं केलें म्हळ्यार गुड्सांत कोण ट्रेड करता तांकां 40 lakhs तर केलें सो आयच्या दिसाक आमगेल्या कर्नाटकांतू अप टू 40 lakhs एक मनशान ट्रेडिंग केल्यार गुड्स मात्र सर्वीस दिवच्या ना ताणें आतां हांव एक खंयची एक प्रॉडक्टाचे सप्लायर हांव एक बिझनस करचस म्हूण कोरया मेगल सगळेची वर्सा वयवाटू एक 25 लाख की 30 लाख भितर जाल्यार हांव रजिस्ट्रेशन करना जाल्यार चलता बट 40 लाख जाल्ली कुडल्या म्हाका एक ट्रिगर वता आय हॅव टू रजिस्टर माय सेल्फ अंडर द GST Act. So turnover is the first trigger. Has aggregate PAN-based turnover crossed the threshold? आता म्हाका 3-4 राज्यांत बिझनसाच्या पुरो एक कडेन एक ॲक्च्युली हांव GST रजिस्ट्रेशन घेवं का आतां पुरे राज्यांत तुमी गेल्या 40 lakhs सकल आसा तशें हांव GST रजिस्ट्रेशन करना म्हणून जायना सो मिगेल पॅन आरी पॅन म्हूण आसना आतां एक प्रोप्रायटरशीप जाल्यार त्या प्रोप्रायटराल इंडिविज्युअल पॅनान तेसेस जाता पार्टनरशीप जाल्यार पार्टनरशिपा सपरेट पॅन आसा सो त्या पॅन बेस्ड वयवाटू सगळे वर्सांतू 40 lakhs कर्नाटकांत जाता तसं केलो स्टेटांत उणे आसता डिपेंडींग अपॉन द स्टेट आमी रजिस्ट्रेशन करचें दिस इज वन ऑफ द ट्रिगर्स नेक्स्ट इज देर अ कंपल्सरी रजिस्ट्रेशन सिच्युएशन सो टर्न ओवर मात्र एक ट्रिगर पॉयंट आसता अपार्ट फ्रॉम टर्न ओवर देर आर सर्टेन अदर थिंग्स ऑल्सो आतां हांव लेट सपोज मंगळुरांत एक बिझनस स्टार्ट कर ट्रेडाचे हांव कासरगोडाके सप्लाय करता कासरगोड केसचे केरळाचे करेक्ट न्हय सो आय एम डुईंग वॉट इंटरस्टेट सप्लाय ऑफ गुड्स करतना एक नोटिफिकेशना प्रकार एक सेक्शना प्रकार सॉरी registration becomes compulsory even if the turnover is below 40 lakhs. So पक्कन तुम एक कसं की बिझनेस कोर न्हू कासरगोडाक माल पेटयले की कानिंगाडा पेटयला विच इज नॉट व्हेरी फार फ्रॉम मंगळूर मंगळूर दाखोवन टू 50 किलोमीटर आज रोड फर्स्ट क्लास जाला मुखाल गण भितर आमकां कासरगोडा पावयत आमी ते कसं एक सप्लाय केल्या म्हाका 40 लाख जाय न्ही तशें हांव रजिस्ट्रेशन करना म्हळ्यार जात की जायना इंटरस्टेट सप्लाय करता जाल्यार इट इज वन ऑफ द ट्रिगर्स वेर वी हॅव टू रजिस्टर अंडर द GST. ओके थर्ड वन नीड डू कस्टमर्स ITC और प्लॅटफॉर्म्स मेक वॉलंटरी रजिस्ट्रेशन यूजफुल केलो पटी आमी एक टेंडरा घालू पुरोवची लेटर सपोज हांव एक प्रिंटराची वयवाट स्टार्ट करता म्हूण कोरया म्हाका खंयची कर्नाटका बँक हेड ऑफिसार सांगा म्हाका कर्नाटका बँकाक प्रिंटर सप्लाय करता म्हूण दिसता तांणी हांव ते हेड ऑफिसा वचून सांगता टेंडर एक हा की म्हूण टेंडरा घालका जाल्यार एक कंडिशन GST रजिस्ट्रेशन आसका म्हूण आसता मेगल्या टर्न ओवर जाय न्ही इंटरस्टेट येना जाल्यार म्हाका तें हें वयवाट कोरका म्हूण जाल्यार द बिझनस कोरका म्हूण जाल्यार हांव GST रजिस्ट्रेशन घालचें असो एक सन्निवेश केलो पटी येता आमकां. Next, threshold in 60 seconds. Normal states such as Karnataka, exclusive goods 40 lakhs, services 20 lakhs. So service aslari, आता चार्टेड अकाउंटंट म्हाका 40 lakhs न्ही लिमिट म्हाका 20 lakhs जल्ली कुडले आय हॅव टू रजिस्टर माय सेल्फ वर्क्स कॉन्ट्रॅक्ट आसा पूर वर्क्स कॉन्ट्रॅक्ट इज अ सर्वीस वर्क्स कॉन्ट्रॅक्ट म्हळ्यार आतां सिवील वर्क करचें तोड बांदचें रोड बांदचें दीस इज कन्सिडर्ड एज सर्वीस आमी लेखच्या पुरोच हांव सिमेंट दिलें ना गव्हर्मेंटाक स्टील दिलें ना तें GST ॲक्टान करेक्ट सांगलां आमी वर्क्स कॉन्ट्रॅक्ट दिता म्हणटा इट इज सर्वीस म्हणून सर्वीस जल कुडले 20 lakhs थ्रेशोल्ड येता स्पेशल कॅटेगरी एक्सेप्शन्स लोअर थ्रेशोल्ड्स अँड एक्सक्लुजन्स नॉर्थ इस्ट स्टेटा पुरय तांणी थ्रेशोल्ड उणी केला इत्याक थंय नॉर्मली वयवाट हांगा तितले जायना दोज आर ऑल अ लिटल बॅकवर्ड स्टेट्स न्हय थंय थ्रेशोल्ड उणेस ते आमकां
at mast agatina hanga. So aggregate turnover includes taxable exempt. So this is one of the most important things. Aggregate turnover म्हणून आम्ही 40 lakhs 20 lakhs म्हणला नवा. 40 lakhs 20 lakhs of what? Aggregate turnover. Aggregate turnover म्हणून कसं म्हणून आम्ही कोण घेऊच्या? Most important. Let us suppose हांव आतां एक डिपार्टमेंटल स्टोराचो ओनर म्हणून करूया. आय एम अ प्रोप्रायटर. आतां हांव कसं गुड्स विकता? हांव FMCG गुड्स विकता. लेझा पॅकेट, बिस्कूट आनी कसं पुरो आसा ते पॅकेट हिंदुस्तान युनिलिवर, P&G पुरो येता पळय ते पुरो प्रॉडक्ट्स विकता. सेकंड दूध विकता नंदिनी दूध. नंदिनी दूधार टॅक्सेस की GST? ना, इट इज एक्झेम्प्ट. पनीर विकता. पनीरार टॅक्सेस की पुढे शिल्या सप्टेंबर नंतर ना काढला. मागीर अनेक कसं की एक्झेम्प्ट गुड्स विकता. आतां हांव मिगल टर्नओवर GST रजिस्ट्रेशन अगत्यस की ना म्हूण पळोवच्याक खाली त्या टॅक्सेबल आशिल्ले FMCG गुड्साचे टर्नओवर पळोवका की दूध पनीर त्या पुरे सर्वोका कसं कोरका FMCG मात्र टॅक्सेबल आशिल्ले देखून. सो हें नाका खंयच्या एक्झेम्प्ट. दॅट इज नॉट द केस. एग्रिगेट टर्नओवर कसं सांगता म्हणारी एग्रिगेट टर्नओवर इन्क्लूड्स टॅक्सेबल आतां आमगेले FMCG एक्झेम्प्ट दूध पनीर ताजेर टॅक्स ना म्हूण जाल्यार म्हाका रजिस्ट्रेशन जाय की नाका म्हूण पळयतना हांव तें कन्सिडर करता. एक्सपोर्ट इंटरस्टेट सप्लायज अंडर द सेम पॅन अक्रॉस इंडिया इट एक्सक्लूड्स GST कलेक्टेड एज टॅक्स. सो ह्या पुरे आतां म्हाका एक ब्रांच कासरगोडा आसा म्हूण करूया. हांव हांगा दाखोवन स्टॉक ट्रान्सफर केल्यार GST तर त्या सप्लाय म्हणून जाता. कळवा हांव मिगल ओटू वयवाट केलो म्हणून हांव ताजेर टॅक्स भरका. कासरगोडा मिगल युनिट खंयचे आसता इनपूट घेवंक हांगा भरलेलो टॅक्स. सो इट वील नॉट बी कन्सिडर्ड एज स्टॉक ट्रान्सफर. आतां हांव एक बेट्ट्या वेर करतास म्हूण करूया. बेट्टू म्हळ्यार गोच न्हू रेका आमगेलो हांगा मस्तच न्हू तें. सो हांव ते कासरगोडान प्रोक्योर करता. कर्नाटका पेटयत म्हूण करूया. हांगा गुजराती कम्युनिटी मस्त आसा म्हाका हांगा दाखोवन गुजराताक साकसूच्या सुलभ जाता म्हणून थंय दाखोवन हांगा पेटयल्यार हांव ताजेर टॅक्स भरून हाडका हांगा. सो हें पुरे आमी ओट्टू कोरून एग्रिगेट टर्नओवर 40 lakhs क्रॉस चल कुडले GST ट्रिगर जाता. वी हॅव टू गो फॉर रजिस्ट्रेशन. नेक्स्ट कंपल्सरी रजिस्ट्रेशन ट्रिगर्स. इंटरस्टेट टॅक्सेबल सप्लाय ऑलरेडी डिस्कस केला हांव तावळ दिलेलो एक्झाम्पल उडकस करायची. मागीर कॅज्युअल टॅक्सेबल पर्सन. कॅज्युअल टॅक्सेबल पर्सन म्हळ्यार नॉर्मली आतां हांव एक एपरल डीलर म्हूण करूया. कळवा लायक हांव क्लोथ्स हाडटा आनी हांगा विकता. हांव आतां परा एक हांगा खंयचे एक कोल्हापुरांत एक एक्झिबिशन आसा म्हूण करूया. कोल्हापूर खंयचे स्टेट आसचें? महाराष्ट्र आसचें. हांव शीद हांगा दाखोवन मिगल गुड्स ऑन कोल्हापुरा विकूं जाता की जायना. इत्याक हांव कोल्हापुरा दाखोवन गुड्स सप्लाय करतना म्हाका तें रजिस्ट्रेशन जावका. बट हांव कोल्हापुरांत परमनंट राबतोय ना. हांव एक 10 दीस एक्झिबिशनां थंय वचून येता. म्हाका ते कोण की सांगलें पुरो लायक बायर्स येताची तूं थंय चमकला तुका लायक प्रॉफीट करूं जाता म्हूण. सो हांव ते एक कॅज्युअल टॅक्सेबल पर्सनल रजिस्ट्रेशन घेता. ताका एक सेपरेट रजिस्ट्रेशन आसा वीच इज अ टेम्पररी रजिस्ट्रेशन. हांव सुरवेक मिगल वयवाट सदां कितें जातलें म्हणून टॅक्स भरका रजिस्ट्रेशन घेवका मिगल काम ते कंप्लीट कोन वापस म्हाका शेवका. सो त्या कॅज्युअल टॅक्सेबल पर्सन त्या आसता न्ही ट्रिगर. दॅट इज वन ऑफ द ट्रिगर्स. हांव महाराष्ट्रा वचून वापस सेपरेट मिगल टर्नओवर हें त्या कसले पळोवचो ना. नथींग डुईंग. आय हॅव टू रजिस्टर माय सेल्फ. नेक्स्ट TDS TCS IST रोल्स. हें आतां तुमकां तितले इम्पॉर्टंट न्ही. TDS आनी नॉर्मली गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स येवचे. GST TDS इन्कम टॅक्सात न्ही. रिवर्स चार्ज लायबिलिटी. रिवर्स चार्ज लायबिलिटी म्हळ्यार आयकला की कोणी कसले आयडियास की ओके. रिवर्स चार्ज लायबिलिटी म्हळ्यार कसं म्हणून हांव तुमकां एक एक्सप्लेन करता. वापस आमी आमगेल्या फर्स्ट एक्झाम्पल येवया. हांव गीताक स्टील कमोडिटी दिता. आतां गीताले अल्टिमेट इंटेंशन ऑफ बायींग फ्रॉम मी कसलें रिसेल करूंक. करेक्ट न्हू? सो आतां ती रिसेल करता जाल्यार तिका एक त्या इनपूट चेनान ती नासका. ती आनेक लाख सप्लाय करता. आतां हांव पक्कनी रजिस्ट्रेशन ना म्हूण जाल्यार आनेक एकली कोणाक रजिस्ट्रेशन आसा म्हूण जाल्यार गीता विल प्रिफर बायींग फ्रॉम हर. मिगेला देखून घेना ती. करेक्ट ना? ताका म्हाका ITC मेळना रजिस्ट्रेशन ना म्हूण जाल्यार. सो ताजे निमित्त B2B कस्टमर्स मिगल मस्त आसल्यार केलो प्रॉडक्ट्साक B2Bचे आसताच. करेक्ट न्हू? आतां आमी होडोड आयुर्वेदीक मॅन्युफॅक्चरर्स अशें म्हूण करूया. आमी कसं की एक सेपरेट प्रॉडक्ट इम्पोर्ट करता आसाची. आमगेले कस्टमर्स पुरे रजिस्ट्रेशन आशिल्लेची तेदना मिगल पक्कने थ्रेशोल्ड आसा पळय 40 लाख 40 lakhs क्रॉस जायना जाल्यार हांव रजिस्ट्रेशन घेतल्यार मिगल कस्टमर्स आतां एक चेनान हाडूं जाता. दॅट्स वाय इट इज गुड. नेक्स्ट यू वॉन्ट टू क्लेम ITC. आतां म्हाका ITC क्लेम करता जाल्यार GST रजिस्ट्रेशन नातील क्लेम करूं जाता जायना. ITC क्लेम करचें इज नॉट इजी. तातूंत भितर मस्त प्रोसिजर आसा. सो म्हाका GST रजिस्ट्रेशन जावूं का. मार्केट प्लेस प्लॅटफॉर्म रिक्वायरमेंट तावळ डिस्कस केला. एक्सपोर्ट LUT रिफंड प्रोसेस
प्रोफेशनल इमेज म्हळ्यार म्हाका एक GST म्हणले कुडले जनाक मिगलोट व्यवहार करूंक एक कॉन्फिडन्स येता करेक्ट न्हय निमगे GST उंटा इल्ला तशें अशें पळयत तो उंटू म्हूण सांगला ताका एक कॉन्फिडन्स येता वय आगलोट व्यवहार करूं येता सो GST रजिस्ट्रेशन ह्या मेशी घेवच्या जायना देर विल बी लॉट ऑफ ड्यू डिलिजन्स डन बाय द डिपार्टमेंट पळयता हाक बदलची हागेल एक रजिस्टर्ड प्लेसस वा यो बदलची सिरियस आसता तागेले बिझनस आमगेले केलो आमी घरा रजिस्ट्रेशनान तूं सप्लाय ते घालच्या जत्ता घरा नांव घाल्ला म्हणून आमगेले रिजेक्ट जालेलो आसा एप्लिकेशन GST डिपार्टमेंट सो दे आर दॅट सिरियस नेक्स्ट वाय टू बी केअरफूल रिटर्न फायलिंग स्टार्ट्स इमिडिएटली रिटर्न फायलिंग एक व्हडले विशय कसले न्ही आयच्या दिसाक एक करेक्ट कन्सल्टंटाक धरलारी तुमी करेक्ट एप्लिकेशन्स तुमगेल्या वयवाटा प्लेसारी घाल्लारी तुमकां कांय कश्ट ना ते रॉंग बिलिंग क्रिएट्स एक्सपोजर रॉंग बिलिंग जायना तुमी स्टार्टींग दाखोवनूच तांतू मातशें यूज केल्यारी कंप्लायन्स कॉस्ट एंड टायम ऑफकोर्स एवरीथींग कम्स विथ अ कॉस्ट लेट फी इंट्रस्ट पॉसिबल आतां एक मनशान GST रजिस्ट्रेशन करून मागीर ताजे विशय हाका वचना जाल्यार डिपार्टमेंट सांगता तूं रजिस्ट्रेशन घेतिल्ले दीस दाखोवन तूं रिटर्न फायल करता आशिल्लें तूं करीय न्ही म्हणून आमकां पिनलायज करता सो रजिस्ट्रेशन घेतरी वी हॅव टू बी सुपर कॉशियस नेक्स्ट कॅन्सलेशन ऑल्सो हॅज प्रोसेस सो कॅन्सलेशन करचें म्हळ्यार सुलभ न्ही फायनल रिटर्न आनी म्हूण करूं आसता केलो कंप्लायन्सीस आसा त्या करना म्हणून जाल्यार ताकाय पेनाल्टी येता सो हें पुरे कसं म्हणटाची एक रेस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून येता आमी GST घेतरी इट इज नॉट कॉन्स इट इज रेस्पॉन्सिबिलिटी वी हॅव टू बी श्योर दॅट वी वील कंप्लाय आफ्टर द रजिस्ट्रेशन नेक्स्ट Types of registration, which one fits? Regular, composition, QRMP, casual, special rules. Regular आणि composition म्हणून आज विषय ऐकला की कोणाक एक सांगू जातलं की composition म्हणा कसं आलं व्हेरी गुड 1% मायन सांगला सो composition म्हळ्यार इफ अ ट्रेडर इज डुईंग व्हेरी स्मॉल बिझनस 1.5 कोटी भितरी 1.5 कोटी आतां लिमीट ताका 1.5 crores भितर एक मनशा टर्नओवर आसा बट तागेल्या पाप बिलिंग सॉफ्टवेअर घालच्याक पुरे तागेलें मार्जीन पाप उणें ताण वापस टॅक्स इनवॉयस प्रत्येकाक इश्यू करचे कश्ट जाता ताका सो ताण कसं करूं ही कॅन गो फॉर अ कॉम्पोजिट जनरल स्टोर म्हणून किराणा अंगडी म्हणटा पळय एक किराणा अंगडी आसा म्हणून हांव एक किराणा अंगडीचो हांव पुरे विशय विकता मीठ धान्य FMCG हांव पुरे HSN आनी कोण बसला री म्हाका मिगेल व्यार पाय बंद करपा जातलें सो मिगेल्या म्हयन्याचे टर्नओवर एक 12 लाख म्हणून दवरया 12 लाख म्हळ्यार कितली जाता सगळ्याची वर्सान तूं एक 1 कोटी 40 लाख रुपये जाता सो विच इज लेस दॅन 1.5 हांव कॉम्पोजिशन घेवेत कॉम्पोजिशन हांव कसं करता मिगेल मंथली टर्नओवर कसं जाल्यार ताजे वेरी 1% GST भरला डिपार्टमेंट मिगेल सुद्धा येना ओके सो दिस कायंड ऑफ रजिस्ट्रेशन इज ऑल्सो पॉसिबल मिगेल पुरे कस्टमर्स B2C असल्यार कन्झ्युमर्स असल्यार आय कॅन गो फॉर कॉम्पोजिशन नेक्स्ट रेग्युलर म्हळ्यार आतां प्रत्येक HSN पुरे जावन पक्का जावन आतां आमी पळयता न्हू डिपार्टमेंटल स्टोर इज अ व्हेरी गुड एग्जाम्पल आमकां तांणी सीदा चिटेर बरोवन दिता की ना आमी लायनार राबोवका ते की कोण बारकोड रिडर आरी एवरी प्रॉडक्ट ती ताजे HSN सकड येवन मागीर इनवॉयस जातरी पेमेंट जातरी आमकां भायर वचून सोडतात न्ही करेक्ट न्हू दॅट इज बिकॉज दॅट इज रेग्युलर कंप्लायन्स QRMP म्हळ्यार त्या रेग्युलर रिटर्नान येवचे क्वॉर्टरली रिटर्न मंथली पेमेंट म्हणटा ताका सो एक मनशाक प्रति म्हयन फायल करता तागेले कस्टमर्स पुरे रिटेल B2C असं आसलें म्हणून जाल्यार ताणें QRMP स्कीम ऑप्ट करूं कॅज्युअल टॅक्सेबल पर्सन हांव वळटा महाराष्ट्राचे कोल्हापूर एग्जाम्पल दिलें लुडगासकर स्पेशल रोल्स ISD TDS TCS हें तुमकां कोणाक एप्लाय जायना गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्साक मोस्टली ताणें TDS कोर्स कोणा पुरे TDS कोरचे गती आसा तांकां येता नेक्स्ट रेग्युलर वर्सेस कॉम्पोजिशन द प्रॅक्टिकल कंपॅरिजन रेग्युलर टॅक्स पेयरान टॅक्स इनवॉयस दिवका सो कॉम्पोजिशन एक मनीस आसा म्हणून जाल्यार ताणें टॅक्स इनवॉयस म्हणाल दिवचें जायना इत्या म्हळ्यार आतां सुरवे आमी एग्जाम्पल घेतना आतां हांव गीताक विकतना 55 रुपीज कलेक्ट केले तेगेले 50 रुपये टॅक्सेबल 5 रुपये GST हांव 5 रुपये तेगेले GST कलेक्ट केले ना आय विल बी एलिजिबल ऑर परमिटेड टू कलेक्ट दीस ओनली इफ आय एम अ रेग्युलर हांव कॉम्पोजिशन म्हणून जाल्यार बिलकूल घेवचें ना हांव तेगेले 50 रुपये मात्र घेवंक आनी 50 रुपये घेवन जाल्यार ताजेर 1% सरकार बोरका सो टॅक्स इनवॉयस येवची रेग्युलर मात्र एलिजिबल ITC कॉम्पोजिशन आशिल्ले मनशाक बिलकूल घेवचें जायना ताण कसं करता ताणें कितें 1% टर्नओवरार बोरका इनपूट टॅक्स क्रेडिटा विशयू ना B2B फ्रेंडली सो रेग्युलर केन्नाय B2B कसं लायक आमगेले कस्टमराक रजिस्ट्रेशन आसता ताका हांव इनपूट दिवका म्हणून जाल्यार हांव कॉम्पोजिशन जाल्यार दिवचें जायना सो रेग्युलर लायक इंटरस्टेट गुड्स पॉसिबल सो कॉम्पोजिशन आशिल्ले मनशांनी इंटरस्टेट सप्लाय करूं जायना देर फॉर कॉम्पोजिशन कोणा हेल्प जावचें म्हळ्यार किराणा स्टोराच्या मात्र आतां कोणी
कासरगोडाचो हांग घेवन वचना न्हू सामानू ही वील बाय इन हिज रेस्पेक्टीव नॉर्मली असल सन बिझनेसमॅन कोण आसा तांणी त्या लोकल एरिया केटर करताची तसं लायपुरे कॉम्पोजिशन बेनिफिशियल कॉम्पोजिशन टॅक्स पेयर सिंपलर कंप्लायन्स लोअर टॅक्स रेट 1% आणि लोकल B2C फ्रेंडली नो ITC कॅनॉट कलेक्ट टॅक्स सेपरेटली आता पळा आमगेल एक्झाम्पल ₹5 ओनली इफ आय एम रेग्युलर आय कॅन कलेक्ट अदरवायज आय कांट कलेक्ट नॉट आयडियल फॉर B2B कस्टमर्स नेक्स्ट मंथली फायलिंग और QRMP सो मंथली फायलिंग आता आमकां 2 टायपा रिटर्न आसायचे दिसाक GSTR1 आणि GSTR3B GSTR1 म्हळ्यार आउटवर्ड सप्लाय आज हांव कितले सप्लाय केला ह्या सगळे म्हयन्याच्या तें हांव घालका QRMP आणि एक B2B म्हळ्यार 3B म्हळ्यार हांव केल्लेल्या बिझनसाच्या कसं टॅक्स लायबिलिटीज आउटपुट टॅक्स कलेक्ट केलेल्या मायनस मिगेल इनपूट करून हांव कसं भरता दॅट इज 3B सो हें पुरे मंथली कंप्लायन्स करता एवरी मंथ करता आमी बट QRMP आमकां कसं जाता QRMPंत हांव क्वॉर्टरली रिटर्न केला जाल्यार बट मंथली पेमेंट करता सो एवरी मंथ हांव पेमेंट करता रिटर्न फायल करचे गतीना रिटर्न हांव सगळे वर्सा 4 पटी केला जाल्यार एवरी क्वॉर्टराक दॅट इज द मेजर डिफरन्स सो पक्कने सण वहिवाटू B2C कस्टमर चड आसा मिगेल जाल्यार QRMP वचेत एवरी मंथ करता म्हणना बट स्टील ॲज अ चार्टर्ड अकाउंटंट आय सजेस्ट यू गो फॉर मंथली चमकलारी आमकां एक कसं म्हणटाची मंथली आमगेल बुक्स कसं जातास म्हूण कळटा गॉन आर दोज डेज काही म्हळ्यार 31 मार्च जत तरी मागीर वचून ऑडिटराला बुक दिवन ताण सगळे वर्साचे बुक बरोवचे तें आयचे दिसा जायना आजी आमकां सगळे प्रति म्हयनो आमगेल कितले जाला बिझनस कितले प्रॉफीट येयला हें कळचें व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट नातला आमकां आयच्या बिझनस एनवायरमेंटान सर्वायव जावचें जायना नेक्स्ट मंथली कंप्लायन्सीस हें आतां हांव सांगिल्लें म्हणके 3 रिटर्न नेक्स्ट QRMP नेक्स्ट कॉम्पोजिशन कंप्लायन्स सिंपल सो कॉम्पोजिशनान तूं ओट्टूची 4 क्वॉर्टरली रिटर्न्स म्हळ्यार 3 म्हयन्या कितले टर्न ओवर जाला ताजेर 1% भरचें आणि एक एन्युअल रिटर्न इतले कंप्लायन्स दिस इज व्हेरी व्हेरी हेल्पफूल फॉर अ स्मॉल बिझनेस विथ लेस देन 1.5 crores टर्न ओवर नेक्स्ट एनाटॉमी ऑफ GST इनवॉयस नंबर डेट सप्लायर GST नाव तावळ सांगिल्लें म्हणके तुमी एक डिपार्टमेंटल स्टोराची एक इनवॉयस घेयाची आणि तांत पळयाची हें पुरे तांतू भितर आसता हें तुमकां हांव शेअर करता मागीर कॉपी हांव ऑलरेडी विघ्नेशाला दिला तो दितलो तुमकां सो टॅक्सेबल व्हॅल्यू GST रेट कस्टमर GST पुरे घालका जाता नेक्स्ट ई इनवॉयसिंग म्हळ्यार एक विशय इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट इन GST 5 कोटी पुशी टर्न ओवर चड आशिल्ल्या मनशाक आयचे दिसा ई इनवॉयसिंग करचें गत्य सो ई इनवॉयसिंगाक कसं जाता आमी B2B इनवॉयस म्हळ्यार रेजिस्टर्ड पर्सन आमी कसं विकताची तें एक सेपरेट इनवॉयस रिपोर्टिंग पोर्टल म्हूण आसा थंय तें रिफ्लेक्ट जाता दिस इज अ लिटल हायर फंडा बट तुमी कांय भिवची नाका पाय तुमकां 5 कोटी टर्न ओवर वयल जाल कुडल्या डेफिनेटली यू वील हॅव अ कन्सल्टंट तेदान तुमी ई इनवॉयसिंग तुमकां एक प्रॉम्प्ट येता GST हातूंत भितर तुमकां ई इनवॉयसिंग लागू जाता म्हणून त्या आयचे दिसा सिस्टम्स इम्प्लिमेंट करतना ऑटोमेशन करूं जाता नेक्स्ट ITC the entrepreneur's working capital lever eligible GST on business purchase can reduce GST payable ITC म्हळ्यार एक GST इंतू व्हेरी इम्पॉर्टंट फंडा ITC stands for input tax credit कसं येता आतां आमगेले एग्जाम्पलान तूं गीतान म्हाका दिलेले ₹5 इज हर ITC बट तीन शीद ₹5 ITC क्लेम करूं जायना देर आर सर्टेन रिजन्स I mean सर्टेन रिक्वायरमेंट्स फर्स्ट ऑफ ऑल तीन मिगेला दकोनू स्टील प्रोक्योर करूं का तिगेल्या बिझनस आतां पावन आसका सेकंड तिगेल्या हांव दिलेलें इनवॉयस आसका थर्ड हांव हें टॅक्स भोर आसका सरकाराक आनी हांव मिगेल रिटर्न फायल करूं तिगेल रिटर्नान तूं मिगेल नांव रिफ्लेक्ट जाल्यार इनवर्ट सप्लाय तेदन मात्र तिका घेवचें जाता इनपूट नातला घेवचें जायना ताचे कितें कोण रिटर्न फायलिंग आनी करेक्ट करता तसो जाल्यार मात्र आमी गुड्स प्रोक्योर करता नातला आमकां ITC मेळना जाल्यार कशें जाता आमगेल बिझनस लॉस जाता डिस्पायट पेईंग द GST टू आवर सप्लायर पळय सुप्रीम कोर्टाने एक स्पेशल लीव पेटिशन काण सायड दवरल कसं म्हळ्यार तुमगेल सप्लायरान GST भरला मात्र तुमकां इनपूट मेळटा म्हणून बट आमकां ताजे कितें इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आमगेल सप्लायर कोण भरतल आसता तागेल्या लागून मात्र आमी परचेस करता ओके नेक्स्ट ITC कंडिशन्स वॅलीड टॅक्स इनवॉयस आसूं गुड सर्वीस रिसिव्ड स्टील ती रिसीव जावन आसता आमगेल्या एक्झाम्पला विशयी सांगता हांव यूज्ड फॉर बिझनस डेफिनेटली ती ऑपा सेल करूंक तिगेल बिझनसाक वता सप्लायर रिपोर्ट्स इनवॉयस हांव मिगेल्या GSTR1 आउटवर्ड टॅक्सेसान तूं गीताल इनवॉयस घाल न्हू तिगेल 2B तूं रिफ्लेक्ट जावका रिटर्न्स फायल्ड हांव फायल करूं का नॉट ब्लॉक्ड क्रेडीट म्हूण आसा पुरे इनपूट आमी घेवचें जायना आतां एक मोटर कार परचेस कर न्हू आतां हांव चार्टर्ड अकाउंटंट हांव एक मोटर कार परचेस केली म्हूण करया हांव ताजेर GST भरला म्हाका घेवचें जाता ना
जायना येताक इट इज अ ब्लॉक्ड क्रेडिट. आतां हांगा बिझनस करतले तुमकां सदां तुमगे कन्सल्टंटान सांगून आसच्या पुरो तुमी निमगून आसच्या पुरो हांव कार घेतली घेवचें जातलो इनपूट ना, इट इज नॉट पॉसिबल. नेक्स्ट ब्लॉक क्रेडिट एंड रेड फ्लॅग्स. पर्सनल एक्सपेन्सेसाचे आमकां केन्नाय घेवचें जायना. केलो फाटी जाता आमगे क्लायंट्स जाल्यार आमी पळयताची तांकां GSTS म्हणले कुडले तांणी कसो तांगेले घराक फ्रीज AC ते पुरे GST नंबर दिवन सोरता आनी म्हाका फोन करता हांव घरकडे AC घेतला घेवचें जाता की म्हाका इनपूट ना. हांव AC खंय घाला घरा घाला हांव कन्मेल ऑफिसाक घाला रे घेवचें जाता. ऑफकोर्स GST इनपूट रुल्स आसा विंगडाची त्या रूल पुरे पळोवन ताचे प्रकार आमी वॅलिड इनपुट्स मात्र घेवका. Food, club, health, beauty and unless exception applies, motor vehicles, restricted cases, construction of own immovable property. Construction हांव मेगला ऑफिस हांव बांदलें म्हूण कोरया हांव एकल्याक कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लें ताण म्हाका GST इनवॉयस दिला हांव घेवचें जाता जायना. इता म्हळ्यार GST सेक्शन 17(5) म्हूण आसा which specifically says works contract service even if it is procured for the purpose of business म्हाका इनपूट घेवचा ना म्हूण सांगता. ताजे कितें एक आमगेले 2B ITC आयले कुडल्या वी शूड नॉट बी एन्थुजियास्टीक अँड इमिडिएटली क्लेम इट. आमी प्रत्येक इनवॉयस पळोवन हें वॅलिड इनपूट की ना म्हणून कन्क्लुजन येवन ताजे प्रकार डिसिजन घेवका इनपूट घेवचें. व्हेरी इम्पॉर्टंट. कॉमन क्रेडिट फॉर एक्झेम्प्ट अँड टॅक्सेबल सप्लाय. कॉमन क्रेडिट म्हूण आसता. आतां हांव ऑपास आमी फर्स्ट डिपार्टमेंटल स्टोर हांव आतां होड जाल्लो हांव दूद विकता, पनीर विकता, FMCG विकता. मेगल्या ह्या म्हयन्याच्या टर्नओवरान तूं 50 लाख टॅक्सेबल 50 लाख एक्झेम्प्टस म्हूण कोरया. सो टॅक्सेबलाचे हांव इनपूट सीदा घेवेत. आतां हांव FMCG प्रॉडक्ट HUL डिस्ट्रिब्युटराला घेता ताण म्हाका दिलेलें इनपूट हांव क्लेम करेत. बट हांव ह्या सगळेची मेगल डिपार्टमेंटल स्टोर चलोवच्याक मस्त पुरे विंगड सर्विसीस प्रोक्योर करता. हाऊस किपींग करूं पुरो. आतां हाऊस किपींग यूज करून हांव खाली एक्झेम्प्ट सप्लाय करूं यूज केलें कित्याक न्ही सगळे स्टोराक गेलेले करेक्ट न्हू. सो हांव तें इनपूट सीदा घेवेत ना. ह्या सर्वीस हांव प्रोक्योर करतना म्हाका इनपूट मेळटा बट proportionate only to the taxable supplies. मिगल सगळे महिन्या वहिवाटू 1 कोटी तांतू 50% टॅक्सेबल 50% एक्झेम्प्ट. आता ह्या हाऊस किपींगा दाखवून मिगल की 10,000 रुपयाची इनपूट येईल म्हणून कोरया हांव सीदा 10,000 काडू जायना. टू द एक्सटेंट ऑफ 50% एक्झेम्प्ट सप्लाय आशिल्ले देखून खाली म्हाका 50% काडू जाता. दॅट इज वॉट इट मिन्स कॉमन क्रेडिट. कॉमन क्रेडिट म्हळ्यार दोज सर्विसीस ऑर दोज गुड्स विच आर यूज्ड फॉर द एंटायर बिझनस अँड माय बिझनस हॅज बोथ टॅक्सेबल अँड एक्झेम्प्ट. ಸ್ವಲ್ಪ कॉम्प्लिकेटेड फंडा बट डोंट वरी आय एम प्रिटी शुअर तुमकां ಸ್ವಲ್ಪ ताजे आयडिया मेळनासता पुरो. सप्लायर नॉट फायलिंग ऑर रॉंग GST. आतां हांव फायल करना म्हणजे जाल्यार गीता घेवचें जाता इनपूट जायना. हांव करूं का फायल हांव पे करूं का. नेक्स्ट वेंडर ऑन बोर्डिंग. प्रोटेक्ट युअर ITC एट द परचेस स्टेज. व्हेरीफाय कॅप्चर मॅच. सो समजशील वेंडरा लागीं बेसिकली आमी वॅर कोरका म्हणून सांगता दिसता स्लायड. नेक्स्ट वे बिल. वे बिल म्हणाल विशय ऐकला की तुम्ही ऐकला नवा. वे बिल कसं आसचें ट्रान्सपोर्ट करूंक. व्हेरी गुड. आतां आमगेल्या गुड्स 50,000 व्हॅल्यू पशी वयरी खंय जेव ट्रान्सपोर्ट जाता म्हूण जाल्यार ताजेवट एक वे बिल आसूं ना म्हूण जाल्यार डिपार्टमेंटान केन्नाय इंटरसेप्ट करेत. कर्नाटकाच्या वे बिला विशयी मस्त कश्ट जायना येता म्हळ्यार पुढे वॅटान तुवें आमकां एक असले एक डॉक्युमेंट आशिल्लें. सो त्या थंय दाखोवनूची विंगड स्टेटान आशिल्ले ते थंय केलो विंगड स्टेटाचे आतां कश्ट जातास म्हळ्यार वे बिल इज अ न्यू फंडा फॉर देम. आमकां तशें न्ही आमी पुढे दाखोवन कोर नाशिल्लें. सो तशें आशिल्लें निमित्त आमकां वे बिल आमी आतां टॅक्स इनवॉयस. आतां हांव बँगलोराक स्टील पेटयतास हांव मिगल इनवॉयस करून त्या इनवॉयस आधारार एक वे बिल काडूची त्या ट्रान्सपोर्ट मिगल वेहिकल खंयची लॉरी घेवन वता स्टील ताजे नंबर सक्कड घालका. आतां वता आसतना खंय दाबस पेटयले राबेल म्हूण करुया खंय देखून खंय वतास तांतू पुरे मिगल डिटेल गीताल डिटेल कसं गुड्स वता आसा ताजे HSN कसं टॅक्सेबल व्हॅल्यू कसं प्रत्येक माहिती तांत आसता. आतां हांव मिगल आनीक एक प्रिमायसीस बँगलोरास म्हूण करुया हांगा देखून स्टॉक ते ट्रान्सफर करतास सेल न्ही वे बिल जावका कितें ना जावका करेक्ट. कसं लायक वे बिल इज नॉट फॉर सप्लाय इट इज फॉर मुवमेंट ऑफ गुड्स. इवन इफ देर इज नो सप्लाय हांव एक डेलिव्हरी चलन काडून त्या डेलिव्हरी चलना डिटेल्स वे बिला घालून ट्रान्सपोर्ट करता ना म्हूण जाल्यार मिगल गुड्स इंटरसेप्ट करता डिपार्टमेंट. Goods can be intercepted, detained or penalized if documents do not support. Next, e-way bill workflow, invoice or chalan. Invoice taxable supply aslar chalan for any other purpose हांव मूव करता म्हूण जाल्यार e-way bill केन्नाय सप्लायक न्ही e-way bill मुवमेंटाक मात दवराची. इवन इफ आय एम सेंडिंग माय गुड्स फॉर एप्रुवल हांव एप्रुवला पेटून तो लायक जाल्यार मात घेता इवन देन आय हॅव टू टेक e-way bill. नेक्स्ट एप्लिकेबिलिटी चेक. जनरेट पार्ट A पार्ट B. पार्ट इंटू गुड्सा विशयू पार्ट B इंटू ट्रान्सपोर्टा विशयू. Move goods with documents, cancel, extend if necessary. Next, computerization your GST backbone. Computerization आयच्या दिसाक very important. GST Act काही सांगा ना तुम्ही कम्प्युटर घाल का टॅली घाल का हें सॉफ्टवेअर घाल का त्या सॉफ्टवेअर घाल बट
आयच्या दिसा GST ॲक्टाच करेक्ट कंप्लायन्स करता जाल्यार कंप्युटर जावूका. आतां डिपार्टमेंटल स्टोराक तुमी वतना एक गाडयेरी 50 प्रॉडक्ट घेवन वतना थंय बशील मनशान हें रिन्न हाका HSN कसं आसच्या पूर म्हणून बरोवन दिल पळयला की खंय जावं ना. तांणी कसं करताची कंप्युटरायज करताची. एवरी प्रॉडक्ट एक बारकोड घालताचे आनी ताजें कॉन्फिगर जावन आसता. किंग म्हणली कुठले बारकोड रिडर थंय त्या प्रॉडक्टा नांव येता, HSN येता, पूर येता. दॅट इज कंप्युटरायझेशन. आयच्या दिसा कंप्युटरायझेशन करना म्हण जाल्यार आमकां वेवहार करूंक मस्त कश्ट आसा. सो दिस इज वॉट द स्लायड सेस. इन्व्हेंटरी जावो, कंट्रोल्स जावो, पुरे हाका आनी आयच्या दिसाक मस्त ॲप्लिकेशन GSTक समजावन आसता. देर इज समथींग कॉल्ड एज GST सुविधा प्रोवायडर्स, GSP म्हणटाची. त्या GST आज ज्या GST नाव टू हें जावन आसा कसं इंटग्रेट जावन आसा. तुमी तसल घाला इनवॉयस कसं आमगेले इनवॉयस पुरे ऑटोमेट जाला आयच्या दिसाक. ताजे कितें तुमी बिझनस स्टार्टिंगारीची सिस्टमार ಸ್ವಲ್ಪ ಖರ್ಚು करायची ಹೊಡ್ನ इथे म्हणा तुमगेले मस्त मात येदू कित्याक करता पाय तुम्ही वापास कांय चेंजेस कोण बस कॉन्फिगर सुरवेका कोण सोडायची. दॅट इज वॉट द स्लाइड मीन्स. नेक्स्ट अ सिंपल मंथली GST रुटीन. सो सेल्स परचेज साधारण 10th भितर GST वन्नार वचूका. इनवॉयस सिरीज इवे बिल आमकां एवरी इनवॉयस नंबर हे आमी GST वन्ना घालचास आनी B2B इनवॉयस वायज डिटेल्स घालचास. मॅच GSTR2B प्लस बुक्स आमगेले GSTR2Bंचू केलो आमी घेनात ते इनवॉयस येवच्या पुरे. बट ते इनवॉयस येयला म्हणून आमी सीदे इनपूट घेवचें जायना. आमी एवरी मंथ रिकन्सिलेशन करता. आतां हांव ह्या म्हयनो 50 इनवॉयस परचेस केला, 50 विंगड विंगड इनवॉयस. बट मिगेल 260 आयला म्हणून जाल्यार सम ऑफ द इनवॉयसेस मे बी पर्टेनिंग टू द नेक्स्ट मंथ ताण आतां अपलोड केला. बट म्हाका त्या मिगेलान तूं वयवाटान दिवची नेक्स्ट मंथ तेन्ना हांव घेवचें येतवें ना. सो म्हाका गोतोस का ह्या पाटी 260 आयला तातूंत 50 मात्र मिगेल्या 10 हांव नेक्स्ट म्हयन क्लेम करता म्हणून तें जावूं का. डिसायड ITC प्लस RCM प्लस कॅश. सो कितले भोर का म्हळ्यार GST. नेक्स्ट फायल इतले केल्यार आमगेले GST कंप्लायन्स त्या म्हयन्याचे एंड जालें. नेक्स्ट कॉमन मिस्टेक्स दॅट क्रिएट GST पेन. रजिस्टर लेट आफ्टर क्रॉसिंग थ्रेशोल्ड जे रावन दोन आसता. 50 लक्ष कुळाची रजिस्ट्रेशन पाय डिपार्टमेंट धरता म्हाका. यूजिंग रॉंग रेट ऑफ HSN हांव 5% विकतस मिगल प्रॉडक्ट बद्दल 40%. आय विल बी इन अ व्हेरी मिजरेबल सिच्युएशन पाय डिपार्टमेंटान धरलारी. फायलिंग GSTR1 बट इग्नोरिंग परचेज ITC अपळोवचो ना. GSTR1 मात्र करता. ITC म्हाका जाय आशिल्लें घेवचें जायना. इट इज रॉंग. क्लेमिंग ITC विदाउट टू बी मॅचिंग. टू बी रेवू का मॅच करूं का. मूविंग गुड्स विदाउट इवे बिल. नॉट इशुईंग क्रेडिट नोट. मिक्सिंग पर्सनल अँड बिझनेस एक्सपेन्सेस. नॉट सेविंग वर्किंग पेपर्स अँड एक्नॉलेजमेंट्स. सो बेसिकली ह्या स्लायड कसं सांगतास म्हळ्यार आमी आमगेले बिझनेस करतना मंथली MIS रिपोर्ट्स म्हूण करता. ह्या पूरे जन ऑन्ट्रप्रोनर्स मिगेल एक एडवायस तुमकां हांव लास्ट 13 वर्स दाखोवन CA प्रॅक्टिसान दसना आमकां आमगेले बिझनेस ह्या म्हयन्यान तूं कसो पुरे जाल्ला कळका. सेल्स कितले केला, कितले जनाल बाकी आसा, कितले जनाल आयला. ह्या एक चीटी होडोड बिझनेसमॅन आसा पळय ह्या करताची. आमी मस्तेनान कसं करचें आमकां सदां डिसेंबर जाता न्ही आमकां अंदाज आसा ना आमगेले ह्या वर्स बिझनेस कसो जाला म्हणून. एवरी मंथ आमी एक मिटींग करता. जन हाण बैसोका इतले आमगेले टर्नओवर जाला हें जाला आमगेल्या ऑब्जेक्टीव इतले टर्नओवर जावचें आशिल्लें आमी कितले डिफरन्स आसा. इन्फॉर्मेशन रियल टायम बेसिसार येवका. ह्या इन्फॉर्मेशन येवका जाल्यार आमी कसं करता सिस्टम्स इम्प्लिमेंट करता आनी आमकां ताजे विशयी माहिती आसूं. ओके आतां हांव तूं सदां पुरे कंप्लाय करून जाल्ल्या आतां GST विशयी तुमकां कोणाकय कसले एक प्रश्न आसला री आमी एक दोनूय प्रश्न घेवया. येस विथ होल्डिंग टॅक्स मा TDS वय TDS म्हणल्यार आमी करना ते क्लेम करका. थँक्यू. आमी मंथली रिटर्न फायल Monthly return येस करतना येस फायल. येस Okay. तेतून कुडले क्लेम करून सोडतात. हां ओके त्या GST पोर्टलान तर. GST पोर्टलान तेत GST TDS जाल्यार हां ओके थँक्यू. विंगड खंयचे की येस हां स्क्रॅप म्हणून तुमी विकच्या पेटोवचे रियेंजावच्याक पेटोवचे वापस म्हाका येतो तूं तुमकां तें उबे ते विंगड प्रॉडक्ट पळय स्क्रॅप तुमकां आतां त्या सेल म्हूण सप्लाय म्हूण जाल्यार तुमी टॅक्स इनवॉयस करून इवे बिल काण पेटोवका. ना म्हूण जाल्यार डिलिव्हरी चलन कोण पेटोवका. इथं म्हणटा ताका एक वॅल्युएशन आसता ना वय. पाय इंटरसेप्ट जावच्या पुरो कोणाल स्क्रॅप म्हूण कळना ना तुमगेले कसो बिझनस. आमगेले हें कसले HDP हें कसले टब्स बालदी व्हेरी गुड. कोड्यालांत तो युनिट पुतुरांत. व्हेरी गुड. एक्सट्रुशन वेल्डिंग. ओके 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 नायस. स्क्रॅपाचे तुमी इवे बिल करून पेटोवका जाता. विंगड प्रश्न की एनी न्यू ऑन्टरप्रोनर्स GST विशयी रजिस्ट्रेशन नातिल्लें वय येस ओडा सांगे उलयच आयकात. GST कंपल्सरी की कितले तुमगेले टर्नओवर आसता जे ना डिपेंड हांव जाता. न्यू
मळारी नाका स्टार्टिंग घेवची नाका कसं तुमगेलं सप्लाय टेक्स्टाईल टेक्स्टाईल नवा सो टेक्स्टाईल म्हणटना तुम्ही पక్కన इंटरस्टेट सप्लाय करता म्हणजे रजिस्ट्रेशन इज कंपल्सरी फर्स्ट तुमकां 40 lakhs तारी रजिस्ट्रेशन गती ना तुम्ही स्टार्टिंग कोरेत बट पाय तुम्ही टेक्स्टाईल हाडून तुमकां तांतू मस्त इनपूट आतां आयच्या दिसाक टेक्स्टायला कसं जाला 5% 18% डिपेंडिंग अपॉन द रेट आसा 2,500 वयर आसल्यार 18% सकल आसला 5%. सो तुमकां 5% गुड्स येत म्हणून जाल्यार इनपूट मस्त ना नवा तेदन तुम्ही 40 lakhs वची तर कोरेत बट तुमकां बाय इंटरस्टेट सप्लाय आनी कोरका म्हणून जाल्यार रजिस्ट्रेशन घेवची बेटर ओके देन आमी घरा घरा दाखवून कोरेत डेफिनेटली कोरेत हें तुमी इजी मेथड हें पीपीटी दाखयला तें आमकां मेळटलें 100% हांव ऑलरेडी दिवन जाला सक्कर जण सर्क्युलेट ओके करता थँक्यू स्केलअप घालताची पळय ग्रुपांत घालताची आनी कोणें येस ओके started 5 months jala literature so atha proper bill diucha should I consult a CA as of now बेटर म्हळ्यार क्लाउड किचन म्हणटना आयच्या दिसात आनी स्विगी झोमॅटोन तूं विदाउट रजिस्ट्रेशन ऑन बोर्ड करताच क्लाउड किचनान कसं जाता म्हळ्यार देर इज समथींग कॉल्ड सेक्शन 9(5) तुम्ही आतां रजिस्ट्रेशन ना म्हणून जाल्यार हांव तुमकां क्लाउड किचन दाखोवन कसं की ऑर्डर केल्या स्विगी झोमॅटोच म्हाका इनवॉयस दिताची सो तुमकां रजिस्ट्रेशन इज नॉट कंपल्सरी अप टू 20 lakhs बट हांव कसं सजेस्ट करता म्हळ्यार तुम्ही रजिस्ट्रेशन कराची इथं म्हळ्यार 20 lakhs क्लाउड किचनान तूं मंगळुरांत रीच जावची इज नॉट अ बिग थिंग आज पाय भितर जावच्या पूर तुमगेल्या सो तशें आशिल्लें मागीर रजिस्ट्रेशन येत देखून तुम्ही कोण सोडाची रजिस्ट्रेशन केल्यार तुम्ही 2 टायपा इनवॉयस कोरका आतां हांव तुमगेल्या डायरेक्ट येवन क्लाउड किचना परचेस केली म्हणून जाल्यार तुमी म्हाका टॅक्स इनवॉयस दिवका यू शूड कलेक्ट 2.5% फ्रॉम मी इट इज अ रेस्टॉरंट सर्वीस स्विगी झोमॅटो दितना तांणी तांगेली इनवॉयस दिताची तुमकां त्या एक्झॅम्प्ट तुमी ताजेर GST घेवका म्हूण ना एज एन ऑल्टरनेटीव तुमकां सर्विसाक रेस्टॉरंट सर्विसाक कॉम्पोजिशन आसा बट द रेट ओवर देर इज 5%. आतां तुमी ह्या वारात 10 लाख रुपयाचे व्यवहार केले म्हणून करूया 10 लाखा वयर तुम्ही 5% रेस्टॉरंट सर्विसाक भरला जाल्यार त्या एक ऑप्शन आसा तुमकां but at services na nava malari as in नाही क्लाउड किचन तुम्ही फूड सप्लाय करतना इट विल बी कन्सिडर्ड एज सर्वीस कळवा तांतू भितरी दॅट इज अ व्हेरी सटल प्लेस आतां आमकां या लिगल मेट्रोलॉजी एक्टा प्रकार एक पॅक जावन तुमगेले प्रॉडक्ट खंय दाखोवन विकूजत म्हूण जाल्यार तुम्ही ताका गुड्स म्हूण येत ना म्हूण जाल्यार इट इज गोईंग टू बी कन्सिडर्ड एज अ रेस्टॉरंट सर्वीस ओके त्या मस्त एक आमगेले एक आयस्क्रिमाचे एक केस आशिल्ले आयस्क्रीम वेंडर्स वर ट्रिटींग इट एज गुड्स बट डिपार्टमेंटान सांगलें तें सर्वीस रेस्टॉरंट सर्वीस जाल्यार आमकां इनपूट घेवचें जायना सो आयस्क्रीम वेंडरान इनपूट घेतिल्लें ते रिवर्स करून सदां 100 कोटी डिमांड येत म्हणून बट आमी फायट करून ताका की केस विन जालीची सो टू मेक CA कन्सल्ट करूं का स्टार्टींग एक मस्त कसले चार्ज पडना but you better do it. so my cap will be 20 lakhs 20 lakhs, right? Beyond 20 lakhs, you have to register. Okay? Yes. So, hanga आम्ही मुक्सूया. आता येदोळताय GST कंप्लायन्स विशयारी आमकां विस्तार जावन माहिती दिलेले CA गौतम नायक हांकां यादस्तिका दिवन मान कोरका म्हणून विश्व कोंकणी केंद्र अध्यक्ष CA नंदगोपाल शेणे हांकां विनंती करता.